म्हणजे आज आमी हांगा बेतोडे आसा पळय ते बेतोडा एक डेंजरस अशें हें जंक्शन आनी ह्या जंक्शनाचेर सातत्यान एक्सिडेंट जायत आसा आनी कितलेशेच फॅटल एक्सिडेंट जाल्ले आसा कितले जाणांचे हात मोडल्या कितले जाणांचे पांय मोडल्या आनी ताका लागून ही पंचायत सदांच डिमांड करताली की हांगा फ्लायओवर नाजाल्यार ही सिग्नलां जावची म्हणून पण सुदैवान आज असो दीस आयिल्लो आसा की आमी फोंड्यान जर पळयत वचत जाल्यार चड कडेन खंयच ही सिग्नलां ना आज हांगा बेतोडा सारकिल्ल्या गांवांत आज ही सिग्नलां हांगा लायिल्लीं आसा अत्यंत एक बरी गजाल आनी हे जे संबंधीत खात्याचो जो मंत्री आसा त्या मंत्र्याचे अक्षरशः ह्या लोकांनी ताजे आभार मानिल्ले आसा हे हांगा जे सिग्नल अशी जाल्ल्या कारणान हांगा आमी पळयता की हांगा एक्सिडेंटाक व्हडलोसो वाव ना एक तर फ्लायओवर ना जाल्यार पण आज आमकां तांच्यांनी सिग्नलां घाल्ल्या कारणान हांगा व्हडलेशे एक्सिडेंट जावचे ना आनी ह्यान फुडें अशेच जे संबंधीत खाते आसात ताणें कॉपरेट करून हे सुरळीत चालू दवरचे। हांव बेतोडे पंचायतीचो देवेंद्र च्यारी उलयतां। आज आमी बेतोडे जंक्शनाचेर 4 रस्ते आसा ते जाग्यार येयल्ले आसा। आज आमकां मनांतल्यान खूब खुशी जाता की आमी आमच्या रस्त्यार लोकांचे वर्दळ सदांच चालू आशिल्ले 4 रस्ते आशिल्ल्या कारणान क्रॉसींग आशिल्ल्या कारणान आनी लोकांक येवपाक वचपाक प्रॉब्लेम जाताले म्हणून सिग्नल जावचे अशें आमची डिमांड आशिल्लो आनी आज तो कन्सर्न डिपार्टमेंटान आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन ग्रामस्थाच्या आनी गांवच्या लोकांची अडचण समजून घेवन हांगा सिग्नल बसोवन ते आनी एक थोड्याच दिसांनी कार्यान्वीत जातले म्हणजे चडांत चड तेजो प्रोसिजर जाल्लो आसा आनी ह्या खातीर आमकां आमचे पत्रकार भाव आसा तेंच्यांनी खूब फावटी मदत केल्ली आसा आनी आमी वारंवार पंचायतीक सुद्दां हे सिग्नला खातीर म्हूण आमच्या गांवच्या काही समस्ये खातीर खूब गोश्टी खातीर आमी पंचायतीक आमचे समस्या मांडटा पूण पंचायतीन तेजेर ते पद्दतीन आमचो डिमांड कंप्लीट केल्लो ना हो आमचो ह्या पत्रकार भावांनी आमी जेन्ना प्रत्येक वेळार पत्रकार भावांक पत्रकार घेवन आमचो डिमांड जो पळय आसा तो लोकां मेरेन पावयताले सरकारी अधिकारी मेरेन पावयताले आनी ते सरकारी अधिकाऱ्यान खंय तरी आयज दखल घेवन योग्य अशें काम केल्लें आसा आनी त्या कामाचें आमकां सरकारी अधिकाऱ्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचो हेजे मुखार हे एकाच आमी सरकारा कडेन कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन निवेदन दिल्लें आसा की एका रस्त्याक फ्लायओवर जावचो किंवा अंडरपास करचो आनी तेजी बी दखल आमचो सरकार रोखडी घेतलो आनी आमच्या लोकांक योग्य तरेन हे रस्त्याची काळजी घेवन लोकांक वाहन चलोवपा खातीर मदत करतलो हे अशें आश्वासन तेजे कडेन बाळगिता देव बरें करूं। नमस्कार। आयज आमी बेतोडा निरंकाल गोंयचे कोणार ह्या पंचायतीचे दीन आसात आनी हांगा एक खंडेवाळ म्हणटा तें एक जंक्शन आसा आनी हे जंक्शनाचेर एक सिग्नल जावचें किंवा एक ट्रॅफिक पुलीस दवरचो अशें म्हणून आमची एक 2019 आमची एक मागणी आशिल्ली आनी ती आयज खंय तरी पूर्ण जाता। सिग्नल बसोवपाचें आयज काम पूर्ण जाल्लें आसा आनी ताका लागून खंय तरी एक पूर्ण जाता हेका लागून आयज आमकां खंय तरी आमकां एक खरेंच खूब बरें दिसता। ताका लागून नॅशनल हायवेचे जे स्टाफ आसा JEE तांकां सगळ्यांक हांव मना पासून तेंचे हांव आभार मानता कारण तेंच्यांनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें की जून म्हयन्या पयलीं आमी हे सिग्नल जे आसा हे सिग्नल आमी बसयतले आनी ते आयज तांचे पूर्ण केल्ले बद्दल तेंचे हांव सगळ्यांच्या मना पासून तेंचे हांव आभार मानता। त्याच प्रमाणे आमचो डिमांड जो आशिल्लो तो एक तर हांगा सिग्नलाचो आशिल्लो पूण फ्लायओवर किंवा अंडरपास जावचो असो आमचो एक डिमांड आशिल्लो। ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी एक निवेदन सुद्दां दिल्लें आसा आनी त्या डिपार्टमेंटा कडेन मागता त्याच प्रमाणे आमचे जे शिरोडा मतदारसंघाचे WRD मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन मागता तांकांय रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हितून लक्ष घालून अंडरपास किंवा एक पायप आमचो एक फ्लायओवर हे दोनूय भितरले एक कितें तरी आमकां एक म्हणजे करचें असो एक आमी आमचो एक स्थानीक हेनात्यान आमचो तांकां रिक्वेस्ट आसा कारण हेजे फुडें 5 आनी 3, 4, 5 वर्सांनी हांगा लोकवस्ती वाडटली ज्यो वाहनां आसा व्हेहिकल तेंची हांगा वाड जातली रोड वायंडींग करपाकूच जाय कारण हे व्हेहिकल वाडलेल्या कारणान रोड व्हेहिकल हे गरजेचें आसा। तेच प्रमाणे लोकांचे कशें लोक सुरक्षीत आसतले तें सरकारान तेजेर विचार करपाक जाय आनी तेजे प्रमाणे आमचो डिमांड आसा की हांगा फ्लायओवर किंवा अंडरपास जावचो आनी तो जाता तितले बेगिनाच्या बेगीन हेजे कितें जे आसा फॉर्मेलिटी त्यो डिपार्टमेंटान करच्यो आनी सरकारानूय करच्यो अशी आमची मागणी आसा। हांव चंद्रकांत सामंत बेतोडा निरंकाल गोंयचे कोणाचो पद आज एक आमी हांव खुशी भोगता की हांगा जंक्शन जें आसलें बेतोडा वचपाचें
ती एक बरें काम जाल्लें आसा सिग्नल घालपाचें आनी ताका लागून आमचे बरें खूब वर्सां जालीं आमचे ग्रामस्थ त्या भायर ग्रामसभेत त्या भायर आमच्या पंचायतीनय बी खूब एफर्ट घेतले की हांगा सिग्नल घाली आनी ताका लागून हांगा जी कंजेशन जातालें सकाळीं फुडें आनी सांजचें तें आतां मातशें तेजेर कंट्रोल येतलो जो एक्सिडेंट जाता हांगा जे दोगी जाण मेल्ले आसा हांगा जे फॅटल एक्सिडेंट जाल्यार ताका मातशें हें बसतलें आळो बसतलो आनी बरे तरेन हांगा वाहतूक जातली अशें म्हणून खूब आनंदीत आसा.